आयज हांव उगवे महादेव टेम्पल हांगा आयज तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयतात हे जे बारीकशे बोगदो टायप आमकां गांवांत भितर एंट्री करपाक एक पूल दवरले. त्या पुलान व्हडलीशी गाडी तशी पास जायना, पण त्या पुला सकयल जे उदक अशें इतले साचले की ती उदक एक्चुली चवथी पयली तरी त्यांनी भायर वचपाक वाट दवरपाक जाय आसली. ताका कितें तरी ते सोर्स असो भायर वचपाक तेंच्यांनी दवरपाक जाय आसलो, तो दवरलो ना. आयज तुमकां खबर आसतली काल आमी गणपती हांगाच्यान कितलेशे लोक हाडटाले, तांकां कितले त्रास जाले आसतले. पण NH-66 हो जो हायवे केला तेची गांवांतल्यान वचपा येवपाचे सुद्धा वाटे कशे पद्दतीन करून दवरलेले पळय. खंय उदक साचले जाल्यार ती रस्ते बंद जाता, थंय चिखल जाल्लो आहा आनी होच रस्तो आमकां हीच वाट आमकां गांवांतल्यान भायर सरपाक, आमच्या शेतांनी वचपाक, आमचे लोक जे माडांनी बी गेल्ले आसतले ते कशे थंयच्यान ते पोटले घेवन तकले वयल्यान कशे येयले आसतले ते जाणा आसतले तुमी. आयज आमी एक वरस काय दिले हे जे हांगा कितें घडटाले आनी जे तेंच्यांनी वाट व्यवस्थीत अशी करूंक नासली, ताका लागून आमी वारंवार आमी ह्या PWD या कॉन्ट्रॅक्टर एमिवार हेका सुद्दां हाडून दाखयले. म्हाका दिसता बाब आमचो तांबोसे मोगुगे पंचायतीचो सरपंच सुबोध महाले हेणी सुद्दां वारंवार तांकां हाडून हांगा हे पद्दतीन आमकां जावपाक जाय, अशी आमकां वाट जावपाक जाय, रस्तो जावपाक जाय, अशे खुबशे प्रयत्न केले. इवन तेणी स्वताच्या खर्चान सुद्दां थंय उदक वचपाक जाय म्हणून प्रयत्न केले. पण जे कॉन्क्रीट घातलेले आहा त्या कॉन्क्रिटाक लागून ताका ती वाड करपाक मेळना. तेणी एमिवाराक सुद्दां सांगले, पण हे एक्चुली आमकां पयलींच जावपाक जाय आसले. पण म्हाका दिसता ही जी वाड आमची मेन रस्तो आहा आनी मेन रस्तो वचपाक हांगा जो भायर सरपाक किंवा आमच्या गांवांत जो भितर एंट्री करपाक आहा हायवेच्या सकयल्यान NH-66 रस्त्याच्या सकयल्यान हो रस्तो आतां तरी तेंच्यांनी हे उदक हांगाच्यान वचपाक आनी हे चिखल जावपाक जायना हेची काळजी घेवपाक जाय. म्हाका दिसता हे जर करिना जाल्यार गांवय आयज खुबसो काल जे गणपती हाडले तेन्ना खुबशे गाडयांचे कितें कश्यो कश्यो करामती केल्या. पावसाच्या टायमार तेच्यान गाडी हाडले, खंय स्लीप जावपाक लागले, वयर वचपाक प्रॉब्लेम जावपाक लागलो, बंद पडपाक लागले. हे गोष्टी घडलेल्यो आहात. म्हाका दिसता तोच जावन हेचो तिरस्कार मोठ्या प्रमाणात जातलो. आयज ह्या येदेशा हेच्या वयल्यान प्रॉब्लेमा वयल्यान आयज लोकांक दिसून येयले की आमकां बस स्टँड सुद्दां ना उगवे तो सुद्दां येतलो. आनी हे आयज चतुर्थी जावन हो मोठ्यान मोठो बोवाळ करून हे आमी सरकाराच्या आतां अशें लक्षात हाडून दितले की म्हाका दिसता गांव सुद्दां आतां प्रत्येक जाण भायर सरतले आनी हेजो परिणाम फाल्यां सकाळी कॉन्ट्रॅक्टराक मोठ्या प्रमाणात जातलो. जर हे चवथीच्या 8 दिसा पयलीं हे जर आतां करिना जाल्यार म्हाका दिसता चवथ जावन लोकांचो हे वाडलो. कित्याक सांगपा आतां आमचे रोखडोच हांगाच्यान सप्तकाक चालू जातले. चवथीच्या चवथी दिसा पासून सप्तक चालू जाता, कंटिन्यूस 7 राती चलता. हांगाच्यान जर कितें अपघात घडत, कितें कोणाक प्रॉब्लेम जाय जाल्यार म्हाका दिसता लोक आनी वगीर रावचे ना. तेन्ना हे कॉन्ट्रॅक्टरान आनी PWD ऑथॉरिटी जे रस्त्याचे हायवे ऑथॉरिटीचे जे अधिकारी आहात तेंच्यांनी बेगिनात बेगीन लक्ष दिवन हे उदक 5 दीस जावचे पयलीं घालोवपाचो प्रयत्न करपाचो. हे हांव ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान हांव तुमच्या कडेन मागता.